गुण म्हणतात मनशाका ऐश्वर्य म्हणतात. रियल प्रॉपर्टी, रियल संपत्ती म्हळ्यार धन आस्ती भांगर हें न्ही. म्हण ताका सद्गुण संपूर्ण. आता तुम्ही विचार कर का दुर्गुण खंयचे सद्गुण खंयचे. आमचे डिटेल वचचे आवश्यकत ना. खंयच्या मनशालागी सद्गुण जास्त आसा, खंयच्या मनशालागी सात्विक गुण जास्त आसा, तसलाक देव वश जाता. म्हणजे कोणाचेर आज देव प्राप्त जावंक लागली तागेले फर्स्ट फंडामेंटल रिक्वायरमेंट म्हळ्यार कसन ताणें अवश्य साधन करपाक म्हळ्यार सद्गुण संपन्न जावंक ताणें. म्हळ्यार पॉझिटिव्ह क्वॉलिटी कितलो आसा तितलो बरें ताका. आजी परिस्थिती अशी जाला की म्हळ्यार आशिल्ले गुण आमकां काण घेता आसत. कारण कशें की म्हळ्यार रियल सोडून अनरियल म्हण आसा ताजे मागशी वता आसा. सो कोण कोण पुरा आज मेळटा ताणें म्हणचे कथी आमी कशें कॅस म्हणून वचचें. आज एकलो मेळ्ळो म्हाका तो म्हळ्यार देवस्थान पुरा म्हणून वचचें. एक उच्च भावनेन वतात आमी थंय पळयले नंतर तो म्हणटा आमी थंय हाडचें सोडून घेवन तांगेले घेवन येता म्हण हांव म्हळ्यात तुगेलें कोणा जाय पडलें कोणा पडलें तुगेलें म्हूण. प्रत्येक लोक वेव्हाराला बसले न्ही थंय. आज खंयच्या देवस्थानान जर गेल्यार भट्टा लेगीत वेव्हार बुद्धी आसा, कमिटी तागेले एक वेव्हार बुद्धी, भक्त वता तागेले वेव्हार बुद्धी खंय तरी मागच्याक वता. देव म्हणून वता भारी उणें आसत. बरं आज अनेक डेव्हलपमेंट कसं जाला की म्हळ्यार कसं सांगता म्हळ्यार तुमकां तुमी तनुमन धन कसं विनियोग करता ते जागृतेर करा. सुमार कडेन अशें दिसून येता की म्हळ्यार तुमी दिल्लो पयसो योग्य हक्क विनियोग जायना उद्देशाक तो पावना देवाक. दिवसाक एक एग्जांपल दिसून येता आसा. आतां हांव तें नांव पुरा सांगना प्रतिश्ठीत देवळां तूं कोण की म्हणटा देवाक काणीक म्हण सांगले कोण दवरता दिल्यार तो भितर घालता म्हण तो पळयल्या खंय. मागीर हांव कसो म्हणटा तागेले कर्म ताका म्हणू तागेले कर्म तुका कसं मेळना न्ही तें. तागेले कर्म हय जाल्यार तूं काण घेतलो न्ही तूं देवा पळोवस म्हूण घेवन. मागीर तुमी इतलें विचार कर काजी थंय कसं वता पळय तुमी थंय कसं प्राप्त जावका तुमकां. म्हूण आज ताणें मनशान सांगल्या बरी आमकां संख्ये खाद्य भावनेन वचचें तांचे पळय तांगेलो वेव्हार ते डिस्कशन टॉक्स जर पळयल्यार हें आमकां नाकशें दिसता म्हूण. आनी रियल भक्त कोण आसा तांकां असो पुरो भावन येता. बाकी लोक येना ते भितर अशें वतात ते टायमपास आनी कसं की म्हणून घेवन म्हूण ताका तशें म्हणचें खंय भक्ती ना श्रद्धा ना वगे तुमच्या कार्यक्रमां वचून येवचें. तो कसं की औपचारीक एक करता तें करता म्हणल्यार करता कोणाक इंट्रस्ट ना तांकां ते कसं करना जाल्यार कसं प्रॉब्लेम जाता की मग शास्त्र सांगिल्लें न्ही करता म्हणून त्या पोत कशें देव जावका देवाला अनुग्रह प्राप्त जावका ह्या दृश्टीन कोणें करनाच. सो तुमी जालें तितलात सद्गुण सात्विक प्रवृत्ती सात्विक गुण डेव्हलप करून घेवका आनी सत्कार्य करता निरत जावका संकल्प सद्संकल्प उरता तुमगेलो उत्तम संकल्प उरता. हें कॉम्बिनेशन आसल्यार देव तुमकां सुलभारी प्राप्त जाता. आनी तो देव तुमकां आनीक शक्ती दिता. कोणाक शक्ती दिता हें पळय क्वॉलिटीज कोण आसता का म्हणून आमकां देवाल पळोवन अनुग्रह जावंक जाल्यार हें पुरा कारणीभूत आसा. हें पुरा कारण आसता का म्हणजे आमगेलें म्हूण सांगचें न्ही एक मॉडेल तें आमी कोणाक पळोवन आमी शिकयला आसाची. सो तुमी आमगेलें पळोवन शिका तुमगेलें पळोवन आनीक शिकता हें कंटिन्युअस हें अनब्रोकन रिलेशन म्हणटा न्ही अनब्रोकन चेन तें. सो तुमी हें पळय डेव्हलप करून घेया तेन्ना म्हळ्यार देव तुमगेलें दोळ सोडता देव तुमकां अनुग्रह करता आनी तुमकां चलनांत पडटा तशी तो करना तुमकां वेव्हारांत पडटा तशी करना. ताजी ताका म्हणटा ती आमगेले हात आसा पळय दिवचे खातीर म्हण घेवचे खातीर जाल्यार जी लोकांले कल्पना कशें जालें की म्हळ्यार कितलो फुकट मेळटा तितलो घेवन येता तो.
उदाहरण द्यायचं गव्हर्मेंट गॅरंटी पळय तुमकां इतल्या आयलें की काल एक जजमेंट म्हळ्यार जजान विचारलें लोकांनी निमगेले की तुमकां गॅरंटी फ्री करंट म्हणून तुमी दिल्या न्ही म्हणून आतां अशें करता आनी एक फावटीन काण घेवचें अशें कित्याक करतात तुमी म्हण ही बुद्धी आतां खंय जाता म्हळ्यार मनशाक आनी खंय मेळटा म्हणून पळयता उरतो हे पळय एक्चुअली खंय जाता मनशाले कलियुगांत एक प्रकार हें ते म्हळ्यार विचारसरणी भ्रश्ट जाल्ले आसा ते दिवचे विचारना ताका आनी कसो मेळटा आनी फुकट कसो मेळटा समज आजी कार आशिल्ले लक्षगटले पुता इन्कम आशिल्ले पेन्शन येतले तें पुरो आसा विधवा वेतन घेता आसत हें पुरा अतिशयोक्त तेंच कांय ना एग्जाम्पल आसा तेंगा इतलो पुरो आसून पुताक लक्षगटले इन्कम आसा हांकां पेन्शन आसा आस्ती आसा पुरा दिले तरी आनी खावचें तितलें आसा आनीक इतलो आसून पळय एका बिलाशे की आश कशें अशें आसन देव कसो दितालो म्हळ्यार मनुष्य कर्म करता आनी ताजे फलाचे विचार करना केन्ना हें फल जर विचार करता तुमकां मुखार चुकना म्हणून घेवन असल मिस्टेक तुमी केन्ना करनात साजी आमकां अनेक प्रकार दिसता एक्चुअली वास्तविकतेचो संकट ना मनशाक तापत्र पुरो आमकां दिसता तें एक्चुअली आमगेले बरे खातीर आसा मातसो रिपीट केल्लें आसा ते देवालो संकल्प हें तुमी भोग का म्हूण देवालो संकल्प कसो जालें हें तुमी कश्ट काडका कश्ट काडल्यार तुमकां मेळटा आतां सिंपल पळय तुमकां मनशाक केन्ना कश्ट ना हें ना आनी देवाले वच्चे उण जाता अर्ज फॉर गॉड म्हणटा तें उण जाता तेन्ना कसो पळय येता आदी थंय वचका रिसेप्शना वचका आनी खंय वचका पिकनिका वचका आनी खंय वचका हॉलिडे वचका असो पळय येता हें केन्ना सिच्युएशन येता तेन्ना पळय येना ताका सो ताजे देव कसो करता म्हळ्यार तुमी म्हाका निरंतर उदकास काडका म्हण हांव तुमकां कश्ट दिता म्हाका सोडलें म्हण हांव तुमकां सोडना सोडना म्हळ्यार कितें तुमकां हांवें कश्ट दिता आसा सो तुमी कसो करा निरंतर म्हाका उदकास काडटा खंयच्या एक रुपान दिता हें प्रॉब्लम की तें प्रॉब्लम की म्हूण म्हणटा ती हें संकट न्हय तें देवालो आशिर्वाद म्हूण तशें तुमी आशिर्वाद म्हणून जर घेतल्यार तांकां आमकां एक मार्ग मेळटा आनी संकटांत पुरो लोकांक मार्ग मेळ्ळा ऋषी मुनी कोण आसा पळय तें कसं जालें हांव वयतात म्हगेलें उदाहरण जर घेतल्यार कसो की एक प्रॉब्लम आसा म्हणून गुरुजीले गेल्लो तांचो एक मार्ग मेळ्ळो की ना प्रॉब्लम तें निमित्त मात्र तें खंय तरी वचतात तें निमित्त मात्र तें प्रॉब्लम सो जे देवाक तुमकां मेळचें आसल्यार गुरू मेळचें आसल्यार खंयचे एक निमित्तान तुमी मेळटाच बाकी कसो नासता कारण तें तुमगेलें एक भाग्य म्हूण तुमी अशें लेखा सो जिवनांत कसो कसो जाता तें परत तुमी डिप्रेस जावचे की दुख्खान उरच्या ना म्हूण म्हणटा ती हें प्रपंच कोण आसा की म्हळ्यार कोण मुखार वता तांकां आसा मातशें वतलें आनी खंयच्या विचारान मनशान दुर्बल जावं न्ही ताणें कसो जावका म्हळ्यार सबल जावका प्रत्येक मार पेट खाता पळय तुमी ताजें घट्टी जाता की ना पयलीं एक मारच्यान हाय जाता दोन वेळा मारच्यान मागीर तें दूख उण जाता परत मार ताका दुखी लागना सो दिसता जाल्यार मागीर कितलें संकट जाता ताका संकट म्हणून दिसना तें आनी कसो तें भोगती उरना ताका पयलो भोगेलें आसता न्ही सो तें दुख्ख म्हूण ताका दिसना आनी तो म्हणटा आनी इतलें दी म्हूण पयशे जाय जाल्यार पयशे दी म्हणटा कश्ट कोण भोगता हें कांय ना म्हणटा देवाक सुलभार घेता तेन्ना देव म्हणटा हांव परिक्षेंत फेल जालो न्ही कोण फेल जाता देव परिक्षेंत फेल जाता तुमी फेल जायना सो खातीर देवाक फेल करता तुमी संकट दिवन घेवन ताका फुडें हांव म्हणलें मागीर ताका दिसता हांव कितलो म्हणून त्रास दिवचें म्हूण पुरो आनी म्हगेले भक्तान दोळ्या उदक काडचें नाका आयुश्यभर ताणें दोळ्या उदक काडचें नाका त्या दिवस सुखान उरो म्हूण ते देव मागीर तागेले दोळे ओपन करता म्हळ्यार देवान ते दोळे सोडल्यार आनी आनी आमकां कसो उणें आसता आमचो सो इतलें मागचें देवा तूं दोळे सोड म्हूण दोळे सोडिल्ले आसता देवान जाल्यार आमगेलें कल्पना आमगेले दोळे बंद आसता देवाल न्ही जाल्यार आमी सांगता देवा तूं दोळे सोड सो दोळे बंद करून बसल्यार दिसता देव दिसना आतां आमकां देव दिसता आमकां केन्ना अशें दिसना की देव दोळे बंद करून बसला म्हूण ताणें जर बंद केल्यार केन्ना की आमगेलो पळय एंड जाता सो जो पर्यंत आमगेले तो अहंकार म्हणलें का पळय रिपिटेडली आमकां चेंज जाता नंबर वन शत्रू म्हणटा अहंकार कसो की म्हळ्यार अध्यात्म मार्गांत तो नंबर वन शत्रू
आता संपलेलं आहे. एक ना एक प्रकार अहंकार असतो प्रत्येकाला. एकला कसं की आपण सांदोलन हें करता आसं अनेकला कसं की म्हळ्यार आपणें बरें गोत आसं अनेकला आपण कसं की बरेंच केलें म्हणून जाल्यार एक लक्षांत दवरा, जो पर्यंत गुरू सील पडना तें कितलेंच साधन करा तुमी, कितलेंय तुमी कसं सपन जावं हें सपन हें पळय कसं की म्हळ्यार इंडिकेशन तें दॅट यू आर ऑन द लायन म्हूण तें जालें म्हूण तुमकां मेळ्ळें म्हूण अर्थ न्ही तो, तें कोणाकय जाता, निदर्शन जाता, सपन जाता हें जाता. तें कसं म्हळ्यार तुमी करेक्ट मार्गार आसाची की तुमी करेक्ट आसा म्हूण तो देव दाखयता. तशें म्हूण तुमी सपन जालें म्हणून घेवन पुराय जालें, कृष्ण दिसलो म्हणून पुराय जालें अशें म्हूण न्ही. कृष्ण दिसले नंतर ताणें कसं म्हणटा की म्हळ्यार थंय वचून या म्हणून, थंय वचून आनी वापस या म्हणून. सो तशें तुमी त्या प्रकार अहंकार काण घेवका आनी जो पर्यंत तुमगेलो अहंकार वतना त्या पर्यंत तुमगेलो प्रोग्रेस जायना. त्या पर्यंत खंय जायना प्रगती तुमगे लागीं जायना. सो एक 5% अहंकार सुद्दां उरना. आनी हांव म्हणल्या बरी हें पुरा लोकांक तुमगेलें आसा इन वेरिंग डिग्रीज. कारण कसं न्ही असं पुरा लोकांलें आसा आनी ते सदांच वतना. हांव म्हणलें वतना तें तुमी एक ब्रॉडली म्हाका म्हणलें आसा कितलो वेळ हांव म्हणटा तुमी लोक मेळटा तेन्ना. हांव ताका तशें सांगलें, म्हाका शिकोवचा आयलो, हांव ताका शिकयलें, तो कोण म्हाका सांगतलो. हें इनवेरिएबली येता थंय पुरा. हे कळपणें हांव म्हणलें हें नाशिल्लें जातलें पळय तुमगेल्या दिवसांत. केन्ना तें बंद जाता तुमगेलें तेन्ना तो देव नेक्स्ट मोमेंट तुमकां प्राप्त जाता. सो जो पर्यंत हांव आसा, जो पर्यंत अहंकार आसा, अहंकार कारण मस्त आसा. सांगितलें स्वरूप धन मद विद्या बल हें पुरो आसा ताका घराण्याचें. खंयचेंय आसूं आमकां अहंकार येना आमी पळोवन घेवपाक. सो देव जाय जाल्यार प्रगती जावपाक तुमी कसं करा, पयलें जालें तितलो बेग काडा म्हणून म्हणटा पळय, हळू हळू सरत मीपणा मागे. दत्ताचं भजनांत आसा, उगोगोर वच हे कळ वचना तें कशें वचता म्हळ्यार फास्ट वचता तें, फास्ट वचना तें म्हळ्यार कशें एक क्रॉनीक डिसीज न्ही. कितलीं वर्सां ते रोग आसता आमगेले, एक दीस गुळयान वचना तें. एका ताका ऑपरेशन जावका, एकान जावका ऑपरेशन ना दुसऱ्या कसं की म्हळ्यार लॉंग टर्म ट्रिटमेंट जावका. आनी ते गुरुले आसले तें सुलभ तें वता, ताका कशें काडटा म्हणून कळटा, तें बरें काडटा म्हण ताका म्हणटा बेस्ट एक्सपर्ट म्हळ्यार तांचो कोण की म्हळ्यार गुरू. तें गुतनाशें दूख नाशें तो अहंकार काडून उडयता. आनी भक्त म्हूण तुमी जर तुमकां परिगणन करता, इफ यू कन्सिडर युअरसेल्फ एज अ डिवोटी, तुमी जर कसं अशें जगताची ताणें मागता कसं म्हळ्यार तेंच देवाकच आनी कसलें मागना तो. आतां तुमी कसं मागता पळय, देवा मागता की आनी कसं मागता देवा लागीं. देवच म्हणून मागता की आनी कसं मागता. येता विचार येता दुसरो विचार येता. हें कॉमन आनी अतिशयोक्ती खायना कळ्ळें. जाल्यार म्हाका दिसता पयलें खांकिल्या शिंकिल्याक पुरा देवालें मागता आशिल्लें, आतां तें आमी उणी जालें आमगेलें. वगोर वचता तें, एकदम वचना तें. सो एक लक्षांत दवरात तुमकां रियल भक्ती आसा म्हूण जालें, तुमी रियल भक्त म्हूण तुमी कन्सिडर करता जाल्यार तुमी भक्ताले देवाले शिवाय कसं देव प्रत्यक्ष जालो कसं जाय म्हळ्यार तूं जाव म्हण केल्यार हें येना आमगेल्या तोंडांत. आमकां खंय जाय म्हळ्यार देवा थंय एक समस्या आसा तें सम कर म्हणटा. कुठल्या समस्या जर येता आमकां देवान, देवा पळयले नंतर गुरू पळयले आमगेल्या तोंडाक कसं येता म्हळ्यार प्रॉब्लम येता. तें प्रॉब्लम सॉल्व कर म्हणटा तें आमी तागेर उडकास जाय. आतां देव जाय म्हळ्यार प्रॉब्लम खंय उरता म्हण तुमी ते प्रॉब्लम सॉल्व करता मागनाका. ते तूं जाय म्हळ्यार पुरो, तो हांगा राबल्यार पुरो, तें पुरो वता. देवाले बग्गे तो आयकता, देवा बग्गे तो उलयता, देवा बग्गे एन्क्वायरी करता, देवाले बग्गे आयकता तो. आज आमी हांगा कितले 10-12 लोक बसले आसले ताका रिमेनींग आउट ऑफ 100 88 खंय आसाची देव नाका सांगता. येवन पांय पडून गेले जेवण करून गेले देव
जाय म्हणून शिल्याक नाही ते फुलं छोडवला मी प्रत्येक आयतार वता देवाला प्रसाद घेऊन आयलो पोट भर जेवचे प्रसाद प्रसाद पोट भरच्या उरना ते प्रसाद कसले असता थोडे ग्रहण करचे तो नाव सांगते म्हणून प्रसाद घेऊन आयलो देवाला दर्शन घेऊन आयलो जाल्यार कितले व्यवहार करून आयलो म्हणून कोणाक गोत ना सोबतचे स्वार्थ जास्त आसा परमार्थान तो कमी आसा आधी सत्संगान तुमकां कशें जाता म्हळ्यार स्वार्थ उणी जाता परमार्थ वृद्धी जाता देवाल भावाने दैविक भावाने वृद्धी जाता आनी देवाले मागणें हें पुरें हें करना म्हूण ते विचार आमकां दाश्यता वता सो भक्त आशिल्ले मनुश्य तागेले बग्गेचे विचार करता तागेले बग्गे सांगतात दुसरें कसलें ना आनी तागेले बग्गे ते चिंतन करता निरंतर तें चिंतन आनी मुखार कसं करचें तें करचें म्हणून सो तें तीन तुमगेलें आसचें पळया तागेले बग्गे चिंतन करता की तुमी तांचो एक एनालिसीस करतात करात तुमी एक अवलोकन करा कितले टायम तुमी देवाले बग्गे चिंतन करता सेकंडली तागेले बग्गे कितले आयकता तुमी भक्तिगीत आसूं पुराण आसूं भागवत आसूं कसं आसूं थर्ड तागेले बग्गे तुमी कितले लोकांक सांगतात तीन पार्ट म्हाका दिसता हें उलोवचें कांय प्रश्न येना तसो लोक मेळनात तुमकां तसो लोक मेळनात सांगे म्हळ्यार आयकतलो कोण ना दुसरा कितले आयकता ती तें कसा तें तुमगेलें कसं बरें आसा एक प्रोग्राम म्हळ्यार टीव्ही सिरियल म्हळ्यार पुरावणी कसं तें आयकता थर्ड तागे बग्गेची आयकतलो सांगतलो आनी तागे बग्गे आलोचन करतलो हे तीन फॅक्टर तुमी लक्षांत दवरता पूण ते आमी रिपिटेडली सांगता म्हळ्यार आलतू फालतू लोकांक उलोवनात म्हणटाचे ताणें कसं प्राप्त जायना तुमकां पंचायतीक सोडल्यार तुमगेलें एक टायम वेस्ट तुमगेलें आयुश्य पुरा वेस्ट जाता ताणें एक उदाहरण जर दिल्यार आमगेले मुखार मस्त आसा एग्जाम्पल्स देव सोडल्यार ताणें दुसरें कसलेंच पळयनाची एक म्हळ्यार गोपिका स्त्री भागवतान पळय उल्लेख आयला सगळे दिवस कृष्णाक तांकां कृष्ण आयला म्हणून पयलीं लास्ट वीक घेतला आमी कृष्ण आयला म्हणून परत धांवन आयले पाडलें तुगो ताना रांदप करतना कृष्णाले विचार तांकां खाताना देंवताना न्हिदताना पिताना परत कृष्णालोच आनी दुसरें विचाराना तशें म्हणटा ते रियल भक्ताले क्रायटेरिया कसं की म्हळ्यार सकाळ उठील धरून घाल तुमी कृष्णा म्हणून उठताची खंय माणसे म्हणून उठता आमी देंवताना खाताना तशें पळय आमी तेचा वेळ दिवचे नमस्कार करच्यो उडगास काडटात न पुण्य सदा पुण्य म्हणे देवाला उडगास आयला म्हणटा न्हिदताना आनी बरें विष्णू सहस्रनाम म्हणे आनी कसं म्हणे संदी कालो तें केलें सांजे भजन केलें निरंतर आमगेलें अनुसंधान देवाला उठ्ठा आसता तें प्रॅक्टीस तुमी करता हनुमंताल पळयल्या तुमी हनुमंताल भक्ती तशें न्ही ताका आनी कसलें नाका आनी त्या सितान दिलें तुमी पळय न्ही तो हार ते कसं कितें दिसलें ती प्रेशियस हार दिलो मग साधारण आमी आतां घेतल्यार पुरो कॉस्टली सिलेक्ट करताची आनी शितलाचो हार म्हळ्यार विचार कर अशें पुरा टॉप क्लास तांचो कसो नास पळय बद्दर गिजर परत हें आसलें फक्त कुडके कोण उडयत न्हू दांतान चाबून मागीर रामान तर नाम घेवन सो तसोच भक्त आमकां जावका तो ही वॉन्टेड टू सी गॉड एवरीवेर माणसं कसं न्ही आशिल्लें आमचो मुगेलो देव आसा की अंत आसा की पूण ताका म्हणलें तुगेलें अंत आसा की म्हणून म्हणलो तो मागीर अंत आसा म्हण दाखयलें न्ही ताणें राम आशिल्लें आतां तुमगेलें काण पळया तुमगेलें आसा की बट जाता की तुमगेलें काण नको ताका जायना पूण आमकां कसली भक्ती जाय कळून जाय हनुमंताल तसली भक्ती जाय आमकां मस्त एग्जाम्पल आसा सो भक्त आशिल्लो केन्ना देवाक सोडना इतनी कॉस्ट आसा पळय तो म्हूण तो मराठीन तो अभंग आसा लास्टान म्हणटा ती तुगेलो वियोग जावं न्ही आमकां म्हूण खंय जावं न्ही वियोग वियोग जावं न्ही आनी वियोग जर जाल्यार एक क्षण आमी जिवन काडनाची जिवन उरनाची तसलो योग आमकां देवा मेळका म्हण आमी निरंतर अशी प्रार्थना करता आसाय सो जिवना उद्देश आमगेलो कसो की म्हळ्यार हें साधन कोण मागीर तुमगेले आनी देवान डिफरन्स उरनाय
देवालागी तुम्ही एक जाव का, आयडेंटिफाय विथ द गॉड. देवालागी एक रूप जाव का तुम्ही. तांकां खंय जाता म्हळ्यार हांण म्हणल्यार देव, देवान म्हणलें हांण, तांत फरक कसो ना. म्हणून म्हणटा गुरू सांगता देव सांगता, देवान सांगता तो गुरू सांगता. एका कडेन जाता गुरू म्हणटा देवान कसं सांगलें. आणि समटायम्स देव कसं म्हणा गुरून तुका सांगलें की ना कसं आयकना ते परस्पर सोंड दिलं. तशी तुमकां ती एक स्थिती येवं का की देव आनी तुमी एक रूप जाव का, तेन्ना आमचो कसो फरक पडना. तेन्ना देव भितर बसून तुमकां प्रेरण करता आनी तुमगेलें हें पुरा करत दिता. ताका एक बेस्ट ताणें दृश्टांत दिलें. खंयचे प्रकार गंगा की खंयची नदी आसूं समुद्राक केन्ना सरवता आनी गंगा मोडना थंय. गंगा खंय पसून जो पर्यंत समुद्र मेळटा आनी खंयची नदी की अरबियन समुद्र म्हणा आनी खंयचो हिंदू महासागर म्हणा थंय सरव पसून ते परत भागीरथी परत सपरेट. तशेंच तुमी केन्ना देवालय मेळटा पळय तुमकां अस्तित्व ना थंय. हांव म्हणलें पुरा गेलें, अहंकार पुरा गेलो. तेन्ना उरचें कशें की म्हळ्यार तूं हांव वचून कशें जालें तूं म्हळ्यार हांव तूं म्हणलें थंय डिफरन्स येना. येवचें कशें की म्हळ्यार तूं म्हणलें मात्र थंय उरता. सो त्या स्टेजार तुमी पावका. सो सर्व म्हळ्यार भक्ताक कसं दिसता म्हळ्यार कोणाक विठ्ठल आसा तागेलो इश्टदेव विठ्ठलच दिसता ताका. कोणाक मार्क्स आसा ताका मार्क्सच दिसता आनी कसो विचार करना तो. तो तांकां इश्टदेव तांकां गुरू खंय गेलो की तोच दिसता तांकां दूर करून. तसले एक स्थितीक आमी पावता तर आमकां पळयलें ते कितें दिसना. ती स्थिती मागीर एक कोण म्हणटा देवाचे स्पश्ट दिसना म्हूण. आदर्श कसो जालो सर्वत्र आमकां दिसता हें लास्ट स्टेज. आतां प्रायमरी स्टेजार आमकां दिसतना देव तसोच स्थिती आमकां प्राप्त जावनी. सादी आमी अनेक प्रकार तापत्र भोगता आसत जिवनांत. हांव नवीन कसं सांगना. हें गोत्ताशील विचारू फुलां पुस्तकां पुरो आसा. शॉर्टली म्हळ्यार थोड्यान सांगता म्हळ्यार थोडक्यान म्हणटा सांगता म्हळ्यार आध्यात्मीक दुख्ख तापत्रय म्हणटा आमी. खंयचें आध्यात्मीक तापत्रय. आतां तापत्रय दुख्ख कशें जालें म्हळ्यार सेल्फ क्रिएटेड. कोण केलें तें आमीच केलें तें. ताका तुमगेली आलोचना तुमगेले विचार तुमगेली कृती हें लक्षांत दवरा. इम्पॉर्टंट क्लासिफिकेशन. एक आध्यात्मिक तापत्रय, आध्यात्मिक क्लेश, आध्यात्मिक दुःख हें कोण करचें तागेलें कृत्य तागेले विचार तागेले थॉट्स. म्हळ्यार हें हाजे बद्दल तुमी कॅरफूल उरता. हें कोण घालचें न्हय. हें पळय हें तुमी करून घेवचें. हें वी कॅन प्रिवेंट इट. आमगेलें साध्य आसा. कमी करचें की बंद करचें की आमगेलें साध्य आसा. सेकेंड आदिभौतीक. आदिभौतीक हें तुमगेल्या हातांत ना. ते दुसरें भौतीक जिवी कोण आसा तांणी करचें पुरो. वायरस तुमगेल्या हातांत ना. ते बॅक्टेरिया हें तुमगेल्या हातांत ना. सो हें अनेक प्रकार रोग रुजीन म्हणटा न्ही. कीट आसूं प्राणी आसूं सरप चाबलो तें तुमकां येना. तुमगेलें चूक ना तांचो तो चाबून वता. तें आदिभौतीक तापत्रय तें. आनी थर्ड आदिदैविक. आध्यात्मिक आदिभौतीक आनी आदिदैविक. हें प्रकृतीचो प्रकोप. उदाहरण जर घेतल्यार लायटनींग, भूकंप, फ्लड, लँडस्लायडींग आनी ज्वालामुखी हें परत खंयचे म्हळ्यार आदिदैविक. सो हातूंत फर्स्ट कॅटेगरी आमगेलें चिंतन आलोचना वेरी डिपेंड आसा. हें तुमी मिनिमम करेच. दीस यू कॅन मिनिमायज. आतां दुसरो कसो आसा की म्हळ्यार तुमकां आदिभौतीक ते क्रिमी कीट प्राणी म्हणटा न्ही नाल्यार एक आसा तूं देवाल रक्षण कोण आसा पळय तसल्या लोकांक ते प्राणी सुद्दां नमस्कार करून वता. आतां उदाहरण सर्प आयलो कळ्ळें ते कसं वच म्हळ्यार वता तो. सगळ्या लोकांक मेळ्यार वचना तो. ताका खायला म्हणटा कळ्ळें.
तुका कशा दिवचा कायला इंजेक्शन दिवन वता म्हण. बट संत लोकांक त्या लोकांक अथवा देवपुरुश कोण आसनाय तांकां आयकतात, प्रार्थना केले ते वतात. सो त्या स्टेज आमकां आनी कांय ना. थर्ड ते देवाला इच्छा प्रमाणे जाता आमकां संकट ना ताका म्हण ताका म्हणटा की सामुहीक अशें केन्ना प्रॉब्लम सुरू जाता सामुहीक प्रार्थना करप. कसं करता आमी कलेक्टीव. आतां उदाहरण घरांत तूं अशें जालें की सर्वांक तापत्रय आसा, सर्व लोकांक क्लेश आसा. ताका बेस्ट उपाय म्हळ्यार इन्स्टेड ऑफ इंडिविज्युअल प्रेयर मोठ्या लोकांनी एक टायम फिक्स करता. मोठ्या लोकांनी एक टायम आली 10 मिनिट की 15 मिनिट की. आतां मोस्टली इवनिंग टायम पळय कन्विनियंट आसता. सकाळी तांगेले कोणाक ऑफिसाक वता, कोण ते कामां वता, कोण बसार वता, अशें पळय जाता. सो ताजे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार सांजे पुरा लोक घरा आयिल्ले आसताची त्या टायमार करेक्ट. सो हें एक तुमी पुरा लोकांक प्रिंसिपल एडॉप्ट करा. कलेक्टीव प्रेयर, कलेक्टीव म्हणचे स्तोत्र हें कशें तुमी एक प्रॅक्टीस करा. वेर एवर पॉसिबल डू इट कलेक्टिवली. तेन्ना कशें जाता की म्हळ्यार हें थर्ड कॅटेगरी आसा पळय ताजें तें देवालें दैवीक कोप आसा पळय. आतां खंय जाता सर्व कडेन पुरा देवाल केल्यार देव खंय म्हूण करतलो, कोणा एटॅक करतलो. सो पाप खंय आसा थंय आसा, क्लेश खंय आसा थंय ते देव एटॅक करता. सो तें सार्वत्रीक जप पारायण, सार्वत्रीक पुण्यकर्म, सत्कर्म हाज्यान देव फुडलो प्रसन्न जाता. तेन्ना म्हणटा पळय महामारी कोप संबंद जावकालेली सर्व लोकांक मेळटा गेलें मागशें पळय ऋषी मुनी पुरा वट्ट जाले. पुरा लोकांना मागलें देवा तो अवतार घेवं का, हें पुरा प्रॉब्लम कसं तें आमी पुरा आमगेलें उणी करता अशें म्हणून पुरा मागून घेतलेलें आसत. सो हें जालें आमगे लागीं. पण मनशाक कितलो प्रकार तापत्रय आसा म्हूण. एक अहंकार जालो ठीक आहे. आनी दुसरें कसं म्हळ्यार हें 3 प्रकार तापत्रय आसा. म्हण आजी तुमकां वयर येवचें इतलें कश्ट आसा पळय. आपले विचार सोडना मनुष्य. समटायम्स गुरू विचाराक तो वयर वता. हें आनी थोडो काल आसता आनी टेंडन्सी गोतनास की इवन आज जालें कितें चलता आसता पुरा. म्हळ्यार कशी हांगा एक सांगता थंय एक सांगता हें परत सांगता आसता न्ही. ताणें खंय जाता म्हळ्यार गुरू कसं जायना तांकां देव कसं म्हळ्यार पेट पडटा आमकां. सो हाजी अहंकार काण घेया तुमी. हें 3 बाधा आसा न्ही ते कशी उणी करून घेवप हें पळया तुमी. आनी उपाय दिल्लो आसा तुमकां. आदी आध्यात्मिक तुमगेलें चिंतन तें पळय लायन ऑफ थिंकींग चेंज करा तुमी. सेकंड प्राणी कीट तुमगेले भक्तांनी कशी वाडटा तेंकां तुमगेल्या ज्ञानाची. थर्ड कलेक्टीव प्रेयर ताका. सो अबाउट दॅट तुमगेलें अनेक चॅलेंज खंयची म्हळ्यार आमी षड रिपू म्हणटात. हें तुमी एक नोट करून घ्या. हें गुर्त आशिल्लें बट हांव डिफरंट एंगलार सांगता तुमकां. हरी षडवैरी बी म्हणटात. षडवैरी षड रिपू म्हणटात. ताका रिपू म्हळ्यार वैरी 6 एनिमीज. एक म्हळ्यार तुमकां काम. काम म्हळ्यार नॉट नेसेसरी सक्सेस म्हण घेवचें ना आमी. हांगा काम म्हळ्यार कामना म्हणटा आनी डिजायर्स आशा अपेक्षा. फर्स्ट कशें की म्हळ्यार काम. आतां हें काम म्हळ्यार कसं म्हळ्यार हे दृश्टीन खाली सेक्स न्ही. दिसून पुरो म्हाका जाय म्हणटा पळय तें काम. तें पयलीं बंद करा तिब्रेतली. हें घेवका तें घेवका म्हणून आतां नवीन मॉडेल आयलें हें नाका दिसता ताजेर वता. आनी कशें लायलें एक्वायरींग न्यू थिंग्स. सो दॅट इज वन. पळयन पुरो म्हाका जाय म्हणटा पळय हें कामां म्हणटा ती टेंडन्सी तुमी उणी करा. आशिल्ल्यान तूं मनशान तृप्त जावचें. आतां चड लोक खंय तरी म्हणटा तूं कसो मरे हें सान गाड घेवन भोंवता म्हण. ताका वयशें दिसता. आनी कोण कितें म्हणटा काय तुका नवो घेवचें ना मारया पुरो लोक हांसताचे म्हण. हांसोंक यूज करता न्ही लोक हांस म्हण आमकां कसं जावचें पडलें. ताका कसं जाता म्हणटा ताका इगो आशिल्लो निमित्त ताका तो इगो हर्ट जाता. खंय म्हाका खुदा अशें म्हणटा ती तर हांव चेंज करता म्हण तो अशें लागता. तशें करनाका तुमी. आनी सेकंडली आपणाक खंयचें एक्सपेक्ट केलें पळय इच्छा केलें तें मेळना जाता क्रोध येता. सेकंड क्रोध. काम क्रोध. आतां क्रोध कसो येता आपण अपेक्षा केलें मेळना जाल्यार क्रोध येता. म्हाका कोप आयलो म्हणटात कसो म्हणटा तुमी मागीर आयकलें ना म्हण हांवें एक्सपेक्ट केलें म्हणून जालें न्ही. कोप आयलो म्हळ्यार कसो म्हळ्यार म्हाका ताण दिनी म्हण.
सुमार पळयलें तुमी ताका मारचें परत एकल्यान खालें एकल्यान घेतलें तें ताका पळय. सो सेकेंड अपेक्स केल्लें मेळना जालें म्हण हांवें कसलो स्ट्रेस करता म्हळ्यार अपेक्स करनाका म्हणटा. मेळना जाल्यार तुमी ताजे बेगीन बरीच करनाकाची. कितलें मेळटा तितलें घेवन वचचें. आज म्हाका कितलें आसा हें इतलें घेवन तुमी मुखार वचचें. थर्ड लोभ म्हणटा ते ग्रीड. लोभ आतां हांगा तुमी कसं लक्ष दवरता म्हळ्यार आसूनच आनी जाय म्हणचे वृत्ती आसा गेल्या की आतां तुमगेलें एक लायफ पळया तुमी आज खंयचे स्टेज आसा पळय न्ही एक स्टेज आमी पास जाले आमगेलें घर कशें आशिल्लें पयलें कल्पना आसा न्ही तुमकां आज कशें आसा कालचें कितें बेटर आसा की ना जाल्यार आमी कसं करता म्हळ्यार आमकां अल्ट्रेशन करतात हें बस करो का हें बस करो हे पळय विचार येता आमकां तेला म्हळ्यार ताका ही टेम्पटेड तें पळय हें पळय पळोवन घेवन आनी ताणें कोण कितें भांगर घेवन हो घेवचा वता हें डिजायर फॉर एक्युमुलेशन तें तुमगेल्या येवन हें संग्रह बुद्धी सो आनीक जाय म्हणचे ग्रीड म्हणटा ताका लोभ म्हळ्यार ग्रीड कितल्याच ताका पावना इन्कम पावना तें पावना हें पावना घर नपूर जाता वेहिकल नपूर जाता दोन घेवका बायलेक वेळाक पुतायक वेगळें हें परत सर्कल साध्य चवथा मोह ताका एटॅचमेंट म्हणटा तेमी आतां मोह कसो म्हळ्यार मोह म्हळ्यार अशें तुका परत तुमी सक्सेस जाले तिनांत एक्स्ट्रा घेतलें परत घेतलें आज खंय जाता म्हळ्यार म्हगेल्या हातान तुला वत नाही म्हणून भागन येता तें एटॅचमेंट पयलीं नाशिल्लें आतां मेळ्ळें आतां मेळ्ळे नंतर आनीक बुद्धी येता आमकां म्हळ्यार हें पळय आमगेल्या हातान तुला वत नाही जावं आमगे लागीं उरो निरंतर तें उरना तें काल नाशिल्लें आज आयलें खंय आनी आज आशिल्लें फाल्यां उरता म्हणून गॅरंटी ना सो यू शूड प्रिपेर्ड फॉर दॅट पूण ताका म्हण काय एक दृश्टांत दिवचें गेल्यार मस्त आसा जे सिंगानी म्हणून ग्रूप आसा सिंगानी ते बॉम्बेन तेगेलें एक म्युजियम आसा कोण फावंडर आयिल्लो न्ही ताणें थंय एक कांबळी आनी एक मटकी आसा पळय उदक भरची तें दवरलें कडेन एकल्यान म्हण काय तुम्हारे हें एकामागशें एक बरो साम्राज्य कसलें वाडयता वता म्हूण तांगेलें स्टार्ट आसा न्ही तें मारवाडी तांगेलें बिजनस म्हणटा तांगेलें बिजनस लोकांनी तें कितलें केलें तें बिजनस करता वता थंय आनी फाल्यां एकदम तुगेलें बुडल्या कसं करता तूं म्हूण अशें म्हळां कसं दाखयलें ताणें तें म्युजियमाक कांबळ्यान तें दवरलें पळय तेंचो म्हणाल काय हांव बॉम्बे येताना कांबळी आनी तें घेवन आयलो बुडलें म्हळ्यार तें घेवन वता हांव म्हूण म्हगेलें आसा म्हूण ती एक स्ट्रेटजी बिजनसान तशें आमी वी शूड प्रिपेर्ड जाल्यार आमी तशें करना आशिल्लें वच न्हय म्हूण तेगेलें म्हूण ताका बेजार ना हें आसा न्ही तागेलें तो संग्रह बुद्धी आमगेल्या येवं न्ही एटॅचमेंट येवं न्ही म्हूण आतां नेक्स्ट मदर मग म्हळ्यार गर्व म्हणटा न्ही आमी मदर म्हळ्यार आपणालें मात्र आसा म्हणलें एक बुद्धी थोडो कास कळना आं गर्व म्हळ्यार कसं बोलतास की अहंकार एक तुका हें बेगीन एक्स्ट्रीम जाता मदर म्हळ्यार नाल्यार कळ्ळें म्हगेलें तितलें ब्युटीफूल कोण ना म्हगेलें तितलें रिच कोण ना म्हगेलें तितलें बुद्धवंत कोण ना तर प्रदर्शन केलें तेन्ना अहंकार जाता तो बट हें तूं फिलींग आसा पळय तें त्यामध्ये किक म्हणटा न्ही तो आतां पळय तुका किक आयलो तर तुका अनुभव आसा न्ही तो तें बाकी लोकांक कळना आमी इतलें म्हणटा की तो ताका किक आयल्या म्हूण हें गर्व तागे लागीं वता म्हळ्यार ही कॅरीज दीस फिलींग म्हळ्यार कळ्ळें तुका आय एम नंबर वन हांव बारी हें म्हाका खंय गेल्यार म्हाका आपयताची असो एक ताका फिलींग येता आय एम व्हेरी पॉप्युलर तागेलें तितलें ताणें पळय कॅल्कुलेशन करचें तें हें मदर तें येना तितून पळोवका मागीर लास्ट मत्सर तें कोत आशिल्लें तुमकां नवीन कशें सांगना तें मत्सर कशें की म्हळ्यार म्हगेलें आशिल्लें तागेलें सुद्दां आसा तागेलें आशिल्लें नाका नाका आशिल्लें एक्सक्लुजीव म्हगेलें गुटका म्हूण
हागर फिलींग कसलें म्हगेलें आशिल्लें तागेलें सुद्दां आसा, तागेलें आशिल्लें म्हगेलें ना म्हणून तुमकां म्हगेलें आशिल्लें परत तागेलें आसा, जाल्यार तागेलें आशिल्लें परत म्हगेलें ना, आदें न्ही सुरू जाता, तें ताका मत्सर म्हणटा ती. तें आतां तुमी आमचें हें मद मत्सर परत गोच आशिल्लें. नेक्स्ट पॉयंट हांवें दिलें, तुमी लक्ष दवरा ताजेर. तागेलें कशें नास म्हण तुमी पळोवं नाकाची, म्हगेलें कशें नास इतलें पळय. सो आतां हांव कशें पळयता म्हळ्यार म्हाका हांव कशें आशिल्लें तें पळयता, म्हाका आमगेलें आवस बापूस कशें हांव तें पळयता, तागेलें हांव पळयना. तुमगेलें पांय तुमी पळयात. सो हें प्रिंसिपल तुमी लोकांना एडॉप्ट करता. आनी हेंच तुमकां अध्यात्म मार्गाक म्हणटा पळय चावी. हें अशें मुखार वचता तुमी, हजार लॉक आसात, एक बागेल जाले नंतर आनी एक बागेल ओपन करकांत. एक बागेल ओपन जाता देवालें साम्राज्य ओपन जायना. हें एक बागेल अहंकाराचें ओपन करा, मागीर हें षडरूप म्हण आनी एक बागेल आसा तें परत ओपन करा. तशें करता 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 वचून मागीर तुमकां देव तुमकां दिसता खंय आसा म्हूण. लॉंग जर्नी अशें म्हणटात आमी. सो नैतीक बल तुमी वाडोवन घेवपा आदी, नैतीक बल ना म्हूण तुमगेलें आजी हें परत बसता, हें रडचें डिप्रेशन जावचें कशें लायक म्हळ्यार मॉरली यू आर नॉट स्ट्रॉंग. सो केन्ना नैतीक बल वाडटा तुमी केन्ना सरेंडर जायनाचें आनी मनशान सरेंडर जावं न्ही. हें प्रपंच म्हण नंतर आशिल्लें पळय, सुख दुख भोगता कायद्याचें आमी, खाली सुख भोगतात न्ही, दुख सुद्दां भोगता कायद्याची, तें तुमी इक्वली घेवका. आनी तांतूं भोगतान कशें करता म्हळ्यार निरंतर परमात्मा लोट तुमी कशें दवरता म्हळ्यार कॉन्टेक्ट दवरता, कनेक्शन तुमी देवा लागीं दवरता. सो हें नैतीक बल वाडोवपाक तुमकां परत जाय पडटा. सत्संगांत तुमकां विचार म्हण तुमी स्ट्रॉंग जाताची, घरांत इंडिपेंडंट तुमी नाम स्मरण करता स्ट्रॉंग जाताची. सो निरंतर तुमी एक ना एक एक्टिविटी हांगा डेवलप करून घेवका. सो हाजी आमगेल्या मनांत अनेक प्रकार विकार येतात. विकार येता की ना? येताची. कसले येता की म्हळ्यार आमगेलें पाप कर्म घडटा आसता. पाप केन्ना जास्त करता तुमी ते विकार मल्टिप्लाय जातात. ताजे खातीर पाप कर्म करनाका ती म्हण तेन्ना फस्ट सांगिल्लें आसा आलोचना. थिंकींग प्रोसेस चूर काय म्हळ्यार आमी कोणाक दुखोवचें ना, कोणाक पाप करचें ना, कोणाक फट्टू उलोवचें ना. आतां देवाल्या वचून फट्टू उलोवन आतां गुरुल्या वचून फट्टू उलोवन आतांच. आनी इतलो व्हड पाप आनी खंयचें ना तांत. पापांत अनेक प्रकार आसा. काया वाचा मन म्हणटा न्ही, अशें पाप केलें तेन्ना देव कसं करतालो. खंयच्या पॉयंटार सत्य आसा थंय ते फट्टू उलोवन येता तुमी आनी कसं तुमगेलें साध्य आसा. तें परत विकार तुमी ओवरकम करता. सो आज आमी मुर्ती पूजा करतात, चड लोक मुर्ती पूजा मान्य करनाच. ते म्हणटा ती मिडियम मात्र. कृष्णाल मुर्ती जावन पूजा केल्यार कृष्ण म्हूण न्हय तो, कृष्णाल एक प्रतीक, कृष्णाल एक भावना येता. आनी आजी आमी औपचारीक दृश्टीन पूजा करतना प्रतिश्ठा, ध्यान, आव्हान, मागीर अभिषेक, आचमन हें पुरा विधी करतात आमी, गंध पुष्प हें पुरा. ही औपचारीक पूजा जाता आमगेली. ती खंय जाता फॉर्मल पूजा जाली. जाल्यार प्राण प्रतिश्ठा अशें करून प्राण येता म्हूण ना थंय. हो करता कोण भट करता तागेले षोडश उपचार करून सांगलें ते परत करता. ते रुटीन ते औपचारीक. जाल्यार एक्चुअली केन्ना तुमगेली जागृती जाता पळय शक्ती, तेन्ना प्राण प्रतिश्ठा तेन्ना शक्ती येता. म्हणून म्हणटा गुरून केन्ना पूजा केल्या आसता ताका शक्ती विशेश आसता त्या मुर्तीक. आनी भटान पूजा केल्या मुर्ती पळयात तुमी. गुरून पूजा केल्ली भटान पूजा केल्ल्यान तो डिफरन्स आसा. गुरून कशें करता म्हूण ना, खाली उदक घालल्यार तिके फुल आनी कशें करता म्हूण अक्षत घालल्यार तिके फुल. आनी हागेले षोडश उपचार पद औपचारीक पुजार कशें थंय जायना तांतूं. सो तुमी आतां प्रयत्न कशें करता म्हण तुमगेली ती आशिल्ली शक्ती आसा पळय आंतरीक शक्ती ती जागृत जावका. ती शक्ती जर जागृत जाली तुमगे लागीं तुमी कशें करता म्हूण ना थंय. जस्ट उडकास काडल्यार पुरो देव थंय हाजीर आसता. जस्ट तुमी फूल घाल्यार पुरो थंय देव तेगेलें प्राण मुर्तीन येता. सो तसलें एक शक्ती तसलें साधन तुमी पुरा करता. नाजाल्यार खाली मुर्ती पुजा जाता देवाल पुजेश म्हणून ती जायना. सो आदी अंतरंग परलोकाल शुद्ध उरका. खंय उरका? शुद्ध उरका.
भायर 2-3 वेळ नाचायला असायची, नाचा की ना ते बाह्य शुद्धी. आता भितर किती वेळ नाचतात तुम्ही? हा, भितर अंतरंग अंतरंग नाही किती वेळ नाचतात डेली? भाई नाता मी होय की नाही, असे काही दिवस म्हणून 2-3 असे नाही नाही आमचं तसं म्हणणं ते म्हणतात ते साधारण तुम्ही आता स्नान कम्पेअर करा आम्ही किती वेळ नातं बितवलं बितवलं अंतरंग शुद्धी म्हणतो आम्ही. कसं नाही, बहिरंग शुद्धी आणि अंतरंग शुद्धी. अंतरंग शुद्धी जाऊचं भारी कष्ट असं. आता कशी करत म्हणाली आमक भारी सुलभ असतो तुम्हाला हावभावावर आम कळता. आता हाणे तागेल ಬಗ್ಗೆ ಸಂಘದಲ್ಲಿ ಕಳ್ಳೆ ವಿಕಾರ असं बाई तागेल ಬಗ್ಗೆ सांगत ताण हागेल ಬಗ್ಗೆ सांगते आमगे कोण हसू येतात पुरा लोकांना ते असं हो तागेल लिपून डेलिब्रेट तागेलं गोत ना आता तुका लिमिटेशन गोतच ना तुका लिमिटेशन गोतच तू गोत ना तुका लिमिटेशन गोतशे ना जाल्यार आमकां पुरा लोकांना गोत आसा ना तूं कसं सांगता तागेल ಬಗ್ಗೆ सांगता ताणेकला बद्दल सांगता आमगे कोण हसू येता तुगे लागितले आसा आमी तूं तागेलें कसं सांगता म्हणून तुम्ही फर्स्ट कसं करता म्हणणारी हांगेल तांगेल कसं बोलू नाका तुम्ही तुमगेला कसं आमचं कसं म्हणाली ते सायलेंटली ती झेलसी काम करता खंय करता झेलसी काम करता कन्सर्न नाच म्हणणा आसतलें बट तांचे 90% हो फोर्स आसता खंयच्यो तागे ಬಗ್ಗೆ सांगता एक द्वेष म्हणटा पळय हांगा थंय द्वेष येता असतो चड म्हण पोला लोकांना आसा आतां जर तशें तुमी पोला हें जालें आसल्यार हांगा लाभ नाशिल्लो तुमी इक्वली ट्रू. आता आम गुरुजीन कसं म्हणलें होय की नाही आता हांव गुरुजीला आसले गुरू नाका म्हूण नाशिल्लें तांकां बारी हेल्प जाता पळय न्ही जाल्यार ते राबोंक घेयना आमगेले तांणी कसं म्हणलें तूं वचनच्यान सो तशी केन्ना तुमी पूर्ण जाताची हांगा लाभ का म्हणना ते अंतरंग शुद्धीक तुमी प्रयत्न करता. आता बाह्य शुद्धी जाली अंतरंग शुद्धीक तुमी कितलो टायम घेताचे लॉंग प्रोसेस नाही हांव म्हणते जाव का म्हणते कारण ते तुमकां बाह्य शुद्धीन कसं उपयोग ना हे विकार म्हण पळयता आमकां तागेले ಬಗ್ಗೆ हागेले ಬಗ್ಗೆ तांचो आमगेलो पुराय येता तांचे जाती सिस्टम आयलें हें आयलें ते घराणें आयलें ते पुराय येवं नये आमगेल्या मनांत सबंद आमी पुराय एक म्हण हे भावना येवका म्हणून केन्ना रिपिटेडली म्हणटात तुमी हांगेले तांगेले परत पळयता बसनाकाची आमकां कसं जाय म्हणाली देवाल सेवेंत खंयचेचो पुराय येवं न्ही. आतां हांगा कशें जाता म्हणाली ताका शिडकोन घालचो तेचो प्लॅन करतात इन द प्रोसेस देवाल काम तें हें जाता म्हण सफल जाता म्हण ताका कल्पना येना सगळ्यात मिस्टेक कशें ताका कशें दाखोवचें ताका कशें एक्सपोज करता तसली बुद्धी येता तसली बुद्धी तुमगेल्या येवं नये म्हणटा आमी कसं म्हळ्यार हांगा एक दबा कचेर आसा न्ही एक दबा कचेर आशिल्लो आमगेल्या आमची तसो बुद्धी येवं नये मागीर कसं करा त्या वाटेन पण देवस्थान आसून देवाल सेवेंत आसून कोणाक डिस्करेज कोणाक हें म्हणचें ना आनी तांकां सर्वांक लक्ष दवरतलो गूर आसा न्ही तें कोण केलें आसा तुमी हें करून तुमगेल्या तेंपला करचें ना हें सहज मन स्वभावान येता सहज हें अंतरंग शुद्धी जावका तुमगेलें त्या पर्यंत तुमचें भजन हें परत जाय तुमकां बाह्य विधी आसा पळय त्या पर्यंत जाय तुमकां आनी एक वेळ जर अंतरंग शुद्धी जालें ताणें कशें करता म्हूण ना आतां आमकां कशें करता म्हूण ना एक्चुअली पूजा करता म्हूण ना जप करता म्हूण कशें करता म्हूण ना जाल्यार ते कितें करता कित्याक दोग लोक पळयतात हो कांय करना खाली उलयता म्हूण तेंचो कर म्हूण घेना करता पडटा तेन्ना म्हळ्यार तशें न्ही म्हळ्यार नॉर्मल अशें आसता प्रत्येक मनीस खंय म्हळ्यार 4 दीस भजन करून आमकां खंयचे पावले म्हूण तागेली कल्पना आसता खंयचे एक पर्टिक्युलर विधी विधान सर्वस्व न्ही तें ताच्यान देव प्राप्त जाला तुमगेलो प्रोग्रेस जालें अशें म्हूण तुमी लेखनाका ती एक दिसान 2 दिवसां भजनान 10 वर्सां भजनान देव मेळना खाली नामस्मरण करता गेलें म्हूण कांय हें जायना नामस्मरण केले नंतर देव आसा म्हूण तुमकां कळटा तितलें
देव मेळ्ळो आनी देव आसें, दीज आर टू डिफरंट थिंग्स. देव मेळकालो गुरू जायत तुमकां, आनी देव आसा म्हूण फिलींग गुरू जावका म्हूण ना. ते तुमकां कथा आसा, ती स्वप्न दृश्टांत टेम्पररीच आसा. सो आज तुम्ही एक क्वेश्चन घालून घेवका तुमगे ल्हान तुमी देवाक शरण गेले की ना? ना गेले नाही. देवाक शरण गेले की ना? गेले की ना? गेले ना. सिंपल क्वेश्चन, कशाला गेले ना? हां नाही गुचस नाही, काढा नाही ते. हां म्हणे सिंपल एक तुमकां क्लू दिता. कसं की म्हळ्याली, जोपर्यंत तुमकां शरणागती भावन ना त्यापर्यंत तुमकां मार्गांत अडचण येता, मार्गांत ब्लॉक्स येता. ताका सोल्युशन कसं करणारी? सरेंडर टू द गॉड. देवाक शरण वचचें, खंयचे प्रॉब्लेम तुमकां ना. आतां उदाहरण जर घेतल्याली, चेडूं कसं तरी कोण मारता आनी कसं औषध वता, सेफ आसा की ना? कॅर कोण घेता? हांवच घेता. ताका भंय ना. तशेंच तुमकां ती भावना येवका, कसं की म्हळ्याली आय हॅव सरेंडर्ड म्हूण. आनी देव कसं करता म्हळ्याली, म्हण ताका म्हणटा न्ही, शरणागत दिनाचो परित्राण परायण. शरणागत लोकांक रक्षक तो देव. तुम्हाला शरण जाल्यार ताका रक्षण कशें दिता देव? ताका म्हणचे तुमगेल्या चिपर लोकांची भावना येवका खंयची शरणागती धर्म आसा पळय तो श्रेष्ठ धर्म. आनी फस्ट तुमी कसं करता म्हळ्याली, सरेंडर टू द गॉड. देवाक तुमी शरण वचा, देन पळय खंयचे प्रकार तुमकां तापत्रयकी, खंयचे प्रकार अडचणी आनी हें पळय ब्लॉक्स आसा पळय ते पळय. केन्ना शरण वतात तुमी, आमी सर्वस्व केन्ना देवाक अर्पण करताची, तेन्ना देव कसं म्हणटा, हाणें पुरा म्हाका दिलें आनी हाणें म्हगेले थोडी जबाबदार दिली. आतां उदाहरण म्हणटा पळय, मडकाले म्हाका मरे थोडी जबाबदार दिवंक गेला तो म्हूण. तें एक कर हें कर म्हूण म्हाका परत सांगून गेला, हांव म्हगेलो कर करता म्हगेली जबाबदारी म्हूण. तशी देवा लागीं तुमी केन्ना शरण वताची, तागेली ती जबाबदारी टू टेक केअर ऑफ यू. आनी देव तशी घेता. ते तसंच भावन येवका. खाली तोंडान म्हणचें न्ही, आतां म्हणटा हांव शरण आयलो म्हूण, तशें जायना तें. शरण कशें म्हळ्यार बाह्य न्ही, आंतरीक खाद्य तुमगेलें तें येवका. सो तेन्ना कशें जाता की म्हळ्यार हें सर्वस्व तेन्ना तुमी देवा खातीर करताची, सर्वस्व तुमी केन्ना अर्पण करताची, तेन्ना देव तुमगेले काळजी घेता. सो आज तुमी सर्वस्व तागेले खातीर करता ना, एग्री न्ही? हां, सर्वस्व अर्पण केलें ना, शरणागती भावना आसा ना. म्हणून आनीक टायम लागतलो ताका, बट अर्लियर इज बेटर. जाल्यार तितले बेगीन तुमी हें पुरा करून घेवका. सो हांगा राजस्व यज्ञ करचेक संकल्प केला जाल्यार धर्मराय आनी युधिष्ठीर आसले, तागेले एक चलन आयले कस्टम की ती रीत रिवाज की कृष्णाल निमगेले शिवाय ते कसाय करना. आनी ते धर्मरायाले विचारू नारद मुनी वचून कृष्णाक सांगता की ते राजस्व यज्ञ करचे भायर सरला, तुगेलो आशिर्वाद जावका आनी थंय देवा तूं वचून उपस्थित उरका. यज्ञ पळोवच्याक न्हय, कसं यज्ञ तुगेले निमित्त आसता. यज्ञ मूलक तुगेलें आराधन तो पूजा करता आसा कोण? धर्मराय. आनी ती राजस्व यज्ञ पळय लोक कल्याणाक ती, स्वार्था खातीर न्हय. अनेक बेनिफीट करून तूं थंय जर गेल्यार तर याग पळोवच्या ऋषी मुनी इतर देवता पळय येताची, तांकां सुलभ प्रमाण तुगेलें दर्शन देव घडका म्हूण. तूं थंय गेल्यार पुरा लोकांक तुगेलें दर्शन मेळटा. ताका देवा तूं कसं करपाक म्हळ्यार अवश्य थंय वचका म्हूण. बरें, आतां कृष्ण पुरा तागेले पुरा बायलां उठांक घेता आसा आनी ताका उचित सत्कार केला, अरेंजमेंट केलें हांगा पुरा. मागीर आतां कृष्णान म्हणलें तुमी मुखार वचा म्हूण. संबंध पृथ्वी तुमी आदीन करून घेया, धर्मार्पण तुमी राज्य करका. आनी तुमी पुरा कसं केलें की म्हळ्यार तुमगेले उत्तम गुणान म्हाका वश करून घेतलें. तुमी कसं सांगलें हांव ना म्हणच्या परिस्थितीर ना हाजी.
म्हाका जाय जाल्यार तशें करतात तुमी, तेन्ना हांव तुमी सांगिल्लें तशें हांव आयकुंक पडटा. पळय कितें की पळय, आतां तुमी म्हाका जाय तशें पळय करता आसा न्ही, तुमकां समज हांव नाका ना म्हणचें तर म्हाका तांकां मिस्टेक ना न्ही. तुमी तशी डबल एक तांणी कशें केलें काय म्हळ्यार धर्मान चलता आसा ती तेन्ना कृष्ण म्हणटा आसा तुमी आज पर्यंत हांव घालून कसलें एक प्रिंसिपल आसा पळय ते प्रमाणे चलता आसा ती, म्हाका मनास तशें पळय काम करता आसा ती. आतां तुमी राजस्व यज्ञ करता म्हणटा न्हू ना म्हणचें येना म्हणून तें अवश्य तुमी करता. आनी धर्मराया तुमी तुमगेले इंद्रिय कंट्रोल करून घेवन सद्गुण हाज्यान म्हाका वश कर न्हू, हें नांदरे म्हाका वश करून घेवचें येना. तुमी पण आमकां सक्सेड जाल्ली आसा ती. आनी प्रपंचांत व्हड व्हड देवता सुद्दां म्हगेले भक्ता तिरस्कार करनात म्हण. आतां म्हगेले भक्त आशिल्ले निमित्त हांव तुमकां कशें तिरस्कार करचें म्हण. तुमगेले मागणी आसा पळय रिजनेबल आसा हांव ते तिरस्कार करना आनी तसलो एक संभव ना. आनी हें आयकून घेवन धर्मरायाक भारी खुशी जाली की तागेलें ब्लेसींग आमकां आसा म्हण. हांव आसा म्हूण सांगचें ना न्ही देवा नाका म्हळ्यार आनी कसं करचें म्हणून. ताका आनंद जालो धर्मराया की हागेलें ब्लेसींग आमकां आसा म्हण. तागेलें तोंड पुरो प्रफुल्लीत जालें, आनंद तोंडार दिसून येता आसा आनी तो बरो भांगडा कापयता. कृष्ण परमात्म्यान आमकां आसावसान मेळ्ळा, मुखार चला म्हणून तागेलो आशिर्वाद मेळ्ळा आमकां. सो पुरा धाडटाची एक डायरेक्शन धाडटाची ती पद्दत कशी म्हळ्यार राजकीय यज्ञ तांकां वचून ते डिफीट करून घेवन तांगेले ते घोडे आसा पळय ते बांदून घालचें पुराय हें तें कोण तो फेल जाता तेन्ना ताणें कप्प काणीक दिवं आय एम डिफिटेड म्हूण. व्हड व्हड चक्रवर्ती पुरा दिग्विजय भायर आसले तें डिफीट जाल्लेची ताणें पुरा धर्मरायाक मान्य करून घेवन ताका परत दिलें कप्प काणिके म्हणटा पुराय दिवन पटयलें. सो सर्व कडेन तांकां विजय प्राप्त जाला. कोणाक पांडवांक चक्रवर्ती जावचा भायर सरले ते जाल्यार जरासंधाक मात्र मारता जालें ना. आनी मातशी तागेली ताकद आमी विचार केला कितलो आसची ताकद आशिल्ली म्हूण. सो पुरो आयिल्ले म्हणटाची एकलो उरला ताका डिफीट करता आमगेलें हें जालें ना म्हूण. तो कोण की म्हळ्यार जरासंध म्हूण. आतां कृष्ण परमात्मा आशिल्लो तेन्ना आमकां कसलें माथून करून घेवचो प्रश्न ना. आतां एक चिंता जाली यज्ञ पूर्ण जायना आतां एक रात सुद्दां उरलें न्ही. पुरो राज्य वरी आमी विजय प्राप्त करता चिंता सुरू जाली कोणाक धर्मरायाक. तेन्ना तो कृष्णा विचारता देवा आतां कसलें करचें म्हूण. तो म्हणटा कसलें तुमी टेन्शन घेवचें आवश्यकता ना. देवाक टेन्शन म्हूण ना. टेन्शन कोणाक आमकां टेन्शन आसा म्हण देव न्हय तो. सो तुमकां टेन्शन हें पुराय आसा म्हण तुमी आनी कच्चे आसा म्हूण. सो तुमी सादेन मुखार आसल्यार तुमगेलें हें म्हाका समस्या आसा म्हाका टेन्शन आसा हें कसलें येवं न्ही. सो धर्म लायले तेन्ना सांगता की देवा पळय तें पुराय आमी सक्सेस जाले जाल्यार जरासंध मात्र एकलो उरला म्हूण. तेन्ना कृष्णाक उद्धवान सांगिल्लें एक उत्तर उलगास येता. तें उत्तर कसलें की म्हळ्यार जरासंध आसना ब्राह्मणाक कसलें करना. ब्राह्मण भक्त तो ब्राह्मण कसलें मागले तें तांकां दिता. आतां कृष्णाक आनी सांगता म्हणटा तेन्ना कृष्ण म्हणटा आमी तिगलोक वचचें आतां कोण भीम अर्जून आनी हांव आनी ब्राह्मण वेश घालून वचया म्हूण. आमकां ना म्हणना तो तागेलें युध्द भिक्षा मागया म्हूण. आतां कृष्णाचें बुद्धवंत कोण ना न्ही जालें तिगलोक भायर सरले आनी तागेली राजधानी वताची कोण जरासंधा लागीं ब्राह्मण वासी घेवन तागेलें मागताचे. जरासंध ब्राह्मण भक्ती तो धर्मिश्ठ तो रावणावर धर्मिश्ठ आशिल्लो तो कडल्यान ह्या न्हय तो पंडीत आशिल्लो तो उठवय. जरासंध जालो की तागेलो भक्त आनी श्री कृष्ण हे पुरा क्षत्रीय आसनाय तो वेश बदल कोणता आयिल्लो ते आनी कृष्णान कसलें आयडिया केला की म्हळ्यार तागेलो एक टायम आशिल्लो की दान धर्म करता ब्राह्मणाक. ते टायमार गेले हे म्हणजे त्या टायमार कोणाला तरी दिवं का तें अवलोकन करचें ना होय की न्हय की म्हणून पळोवचें ना. कृष्णान तशें नाटक केलें खंयचें एक टायम फिक्स केला पळय आतां देवणा टायम आसा न्हय
तशी फ्री जेवणा टायम आसा न्ही त्या टायमार गेले ती. आनी कृष्ण म्हणटा महाराज तुमकां पुरो मंगल जावं बरें जावं तुमगेलें. आमी तीन अतिथी ब्राह्मण अतिथी मस्त दूरच्यान आयले ती. आमी कसं जालें की विशेष तुगेलें प्रयोजन घेवका म्हूण आयलेची म्हणून हांगा विशेष जाय काय म्हणटा विशेष प्रयोजन अपेक्षा करून आमी हांगा आयल्याची. आनी आमी कसं अपेक्षा करता तो अवश्य दिवका तें. जरासंधाला एक दिवका म्हणून प्रश्न तो दिवचाका बसला आनी त्या टायमार आयला तो अवश्य आमी तो दिवका म्हणून. आनी तो म्हणटा आसा ह्या लोकांक तूं अशें मनशाक ना म्हणलें कसं ना थंय. उदारी लोक ना म्हणटले न्हय ते आनी जरासंध उदारी ना म्हणटले मनीस न्हय तो कर्णावरी उदारी आसतो. आनी समदर्शी कोण आसा ताणें खंयचे अशे विचार करनाची. आनी खंयचे मनीस समर्थ आसून दिना म्हणटा तो अयोग्य तो अपात्री. पात्रता आसता कदालेली दिवचा तयार ना ताका कसं मेळना. आनी तसो लोकांक कितलो निंद केला ते आमी कमी. तुमकां योग्यता आसा तुम्ही ना म्हणाले आमी तुमकां खंडन करका निंद करका. जरासंधा आतां कृष्ण उपदेश दिता. तूं प्रगत आसा बली चक्रवर्ती मागीर नळ हरिश्चंद्र ताणें सर्वस्व देवा खातीर अर्पण केलें. हो कृष्णच म्हणटा सर्वस्व तांणी आनी अविनाशी तांणी शाश्वत पद प्राप्त करून घेतलें. कोण बली चक्रवर्ती हांवें पळय नळ हें पळय करून घेतलें. तशें तुमकां जरासंधाक म्हणटा तुका सांगता इतलें की म्हळ्यार आमकां निराश करनाका तूं. आमी सादा मनुश्य. शुकमहर्शी म्हणटा ती परीक्षित राजा जरासंध काय बुद्धू न्हय. जरासंधान उगोर पळयन हांगा गेले अवलोकन केलें. कितलेय वेशदार आसले की तो दूरच आशिल्लें. जरासंधान कशें पळयलें ताणें उलोवची स्टायल आसा पळय ताजेर कळ्ळें हे ब्राह्मण न्हय म्हणून. म्हळ्यार क्षत्रीय लोकांची लँग्वेज ब्राह्मण लँग्वेज वेगळी आसता. सोफिस्टिकेशन एक्सेंट प्रोनाउन्सिएशनान तो डिफरन्स येता. सो तें एक नोट केलें ताणें. कशें म्हळ्यार आनी उलोवचें पळयलें हे ब्राह्मण न्हय. दुसऱ्या ताणें पळयलें मसल बिल्डींग आसा पळय हांगा पुरांक फुगीत आसलें ते पुरा युद्धाक ते एक्सरसायज करता न्ही तें एक पळयत तो. तेन्ना म्हणटा हें सेकंड क्लू हांगेलें शरीर जर पळयल्यार हें ब्राह्मण न्हय. तिसरा आनी एक पळयलें ताणें हातांत पुरांक देड बांदिल्लो आसता. हात आसा न्ही कठी जाल्लो आसता. आमी पयलीं सावन कुराड पुरा मारता आशिल्ले ते कुराड मारनात पळय हें पुरांक फातर जाल्लो उरता हें पुरशें हांगा लागना आमकां तिजो कडी जाल्लो आसा. अशें केलें तेन्ना ताणें पळयलें तें हाता परत देड्डी मांडल्या म्हणून. म्हळ्यार काम केल्ले लोक ब्राह्मण पळय लाकूड बेतात ब्राह्मण परसेल काम करना तें एक पळयलें ताणें नक्की हे ब्राह्मण न्हय म्हणून. आनीक पळयलें ताणें खंय की म्हळ्यार हांकां म्हाका खंय की पळयल्या बरें जाता म्हणून. हे इम्पॉर्टंट क्लो हे कपट वेशधारी कडे हांकां हांव खंय की पळयलें. सांगलें हर्दी पळयल्यार ब्राह्मणान न्हय. हात पळयल्यार ब्राह्मण न्हय. भुज पळयल्यार न्हय. दोनी पळयल्यार न्हय. एबोव ऑल मागशी हांव खंय की हाका पळयलें म्हणून. जाल्यार तशें म्हणटा आनी क्षत्रीय आसलो तकी ताका एक वळख दिसता भिवन ब्राह्मण वेश घालून आयला म्हणून. मागीर लेदर रात कॅपेसिटी ना हांकां म्हण ताणें कशें केलें की म्हळ्यार हे वेशार आयल्याची अशें म्हणटा हांगा ताका आयला तर ताका एक अहंकार आयला हांगा म्हळ्यार म्हाका कितले लोक भिताचे म्हणून जरासंध आयले हे भिवन हे रुपार आयले ब्राह्मण वेश घाले म्हण अशें तो विचार करता. जाल्यार तो कसं म्हणटा ते कसं न्ही आसो ब्राह्मण वेश घालून आयले न्ही आनी तो मर्याद दिता तांकां. तें दोश तांकां दोश कोणाक ब्राह्मण वेश घालून तांकां दोश. जाल्यार हांव कशें करता म्हळ्यार ब्राह्मण वेश घालून निमित्त तांकां हांव कशें करता म्हळ्यार तांकां मर्याद दिता. म्हण तो कशें करता म्हळ्यार एक जाता ताका हांव कशें विचार ताका दिता म्हणून तो प्रतिज्ञ करता कोण जर आसता मनान संकल्प करता. मागीर शरीर विचार ताका हांव दिता म्हणटा. म्हाका जर मागल्यार तूं जाय म्हळ्यार कॅमेरेडी आसा म्हणून ताणें मनान तो विचार केला.
आणि तुम्हाला तसं विचार करता असा तक्षपुरात पुराण काला चालल्या विष्णू कपट ते बाली खंयचे वामन अवतार घेऊन ब्राह्मण विचार गेले नाही त्यांचं बली चक्रवर्ती म्हणतं मागच्या मुखार पळेल ना ताण तशाचं नाव मागच्या मुखार कशाला पळोवचें आणि बली चक्रवर्तीन त्याग केलं म्हणटा गेलं नांवाचं अजरामर जाल्लें आसा परत बली चक्रवर्ती नांव घेता अशें म्हाका तें श्रेय प्राप्त जाता सो तशें म्हणटा हांव कसल्यान विचारता की तांकां दिता हे ब्राह्मण न्हय म्हणून म्हाका गोत आसा म्हण ताणें पुरा लोकांक केलें त्याग उडोवंक शकता का हांव कशालें मागचें पडचें देव केन्ना गेल्यार स्वता मागच्या येता मागची ताका शुक्राचार्यान म्हणटा ते कपटे विष्णू तो दिवनाक म्हण तशेंच हांव आदी कोणाक आयकना कोण सांगलें तें हांव आयकना आतां हांव गॅरंटी दिता म्हण घेवन तो आनी तो म्हणटा खंयचे एक राजा ब्राह्मणा खातीर जीवन करना खंयचे एक राजा ब्राह्मणाक दान करना तो राजा न्हय म्हण सो म्हाका तसं कलंक नाका म्हाका राज्य म्हणल्या नंतर म्हाका दिवचें आसा हांव तें दान करतलो अशें म्हण ताणें संकल्प केला सो तो एक्चुअली उदार आशिल्लो जरासंध आनी ब्राह्मण वेशधारी कृष्ण अर्जुन भीमसेन ताणें अशें म्हणटा की ताका हो म्हणटा ब्राह्मणा तुमकां कसं जावं का तें मागा म्हाका म्हगेलें मागता जाल्यार म्हाका तुका हांव दिता म्हण कटकोन तर तें दिता म्हण घेवन तिका लोकां ब्राह्मणा तो सांगता कोण जरासन तेन्ना कृष्ण परमात्मा म्हणटा राजेंद्रा आमी खाण जेवण म्हाका चायेल ना सांग तुगेल्या तसो ब्राह्मण न्हय ब्राह्मणच नाही आणि तसं ब्राह्मण काय न म्हणटा कृष्ण म्हणटा आम्ही खाली जेवण पयशे मागता जायला वस्तू मागता का ब्राह्मण नाही आम्ही खंयचे ब्राह्मण म्हणाले तुगेला युद्ध कर का म्हणून आयले युद्ध अपेक्षा करून आयले तुमी युद्ध भिक्ष मागता आयले तुगेले म्हळ्यार आमगेलें युद्ध करता घेवं का हें नाका आमकां तुगेलें खाण जेवण नाका आनी तुका जर उचित दिसता योग्य दिसता तर द्वंद्व युद्ध करता भिक्ष दी म्हण 1 to 1 तसं तुवें आमकां भिक्ष दिवका म्हण आनी मागीर पांडुपुत्र भीम हांगा आसा आनी एकलो अर्जुन आनी तिसरा हांगेलो मामाल चल्ला आशिल्लो हांव कळ्ळें कोणाचो सिलेक्ट कर म्हण एकल्याक सिलेक्ट करतात न्हय कृष्णाक नाजाल्यार अर्जुनाक नाजाल्यार भिमाक आतां कृष्णान परिचय करून घेतला ब्राह्मण न्हय म्हण ताका गोश्ट कृष्णाक तो तितलो बुद्धले म्हणाक गोत आसा ताका कळ्ळें हांकां कळ्ळें आतां कळ्ळें हांव ओपन सांगता कळ्ळें अशें कृष्णान अशें म्हणटाना जरासंध हांसया लागलो की गट्टी तेन्ना तो म्हणटा हे मूर्ख लोकांनो जरासंध म्हणटा हे मूर्ख लोकांनो तुमी जर युद्ध भिक्ष मागसाची घ्या तुमी हांव दिता हांव रेडी आसा युद्ध करता तुमगेलो लट्यो रेडी आसा तुमगेलो प्रार्थना हांवें स्विकार केले आय एम रेडी फॉर वॉर फायट जाल्यार तो म्हणटा कृष्णा तूं हेडी मातशें धांवून गेला एक वेळा तुगेलें हांव युद्ध करना मग एक वेळ धांवून गेला म्हळ्यार 18 वेळी केलता 17 वेळी कृष्ण विजय प्राप्त जालें एक वेळ धांवून गेलो तो कसं म्हळ्यार एक अहंकार यो म्हण म्हगे बरी दिखता काण तेन्ना कृष्णा म्हणटा हांव झगडी करना कित्याक म्हळ्यार मातशें म्हगेलें येवन तूं मथुरा सोडून घेवन धांवून गेला समुद्रा सकयल वचून लिपून बसयला तुगेलें तशें हेडी लोकांक हांव कसं युद्ध करचें तो म्हळ्यार कृष्ण नाका आतां कोण उरले दोग लोक उरले अर्जुन आनी भीम मागीर तो म्हणटा अर्जुन पाप जाल्यार एक म्हळ्यार वयसान म्हगेलें कितें सान लोकांक हांव कसलें युद्ध करचें ओके न्ही आनी सेकंडली म्हगेलें तुजो पराक्रम ना तागेलें तो म्हणटा अर्जुन नाका उरलो कोणाचो भीम तो म्हणटा भीम आसलें म्हगेलें तितलें ताकत आसता का तागेलो लोटू हांव युद्ध करता एक्चुअली हें तशें उरता म्हणटा आनी कशें म्हणटा की अशें आमंत्रण आशिल्लें तेन्ना सान गुब्बी वयर भरमार सोडचें न्हय गुब्बी वटू खेळटा म्हणटा न्हय तागेलें योग्य प्रती कोण आसा पळय स्पर्धी तागेलें हें करता तेन्ना तो म्हणटा हागे लोटू करता कित्याक म्हाका सरी समान आसा म्हण आनी अशें म्हण घेवन तो भीमसेनाक गदा दिता आनी ह्यो म्हणटा म्हगेल्याक खंयची गदा दिता ताका भीमसेनाक हे ताणें वच केल्यार गदा गेल्यार करता आशिल्लें एक क्षत्रीय म्हणून काल्या हातान गेल्ले ब्राह्मण वेशान हाणें दिता कोणें जरासंध ताका दिता आनी द्वंद्व युद्धाक येताचे
ते परस्पर हांगा युद्ध चालू जालें आतां गदा प्रहार जावन परत गद परत फुटी जाता आसा ती कशें मद आयल दोनी हस्ती झगड घालता पळय त्या प्रमाणे हांगा युद्ध चालू जाल्लें आसा द्वंद्व युद्ध चालू म्हळें 1 to 1 चालू आसा परत लोक पळयता आसा की कोणान विंदात म्हूण हें द्वंद्व युद्ध 27 दिवस जालें कितले दिवस 27 दिवस हें चालू आसा आनी 28ನೇ दिवस कृष्ण मामाले भीमसेन मामाले सांगता माम न्ही तेगेले मामाले सांगता माधवा म्हगेलें जायना हे जरासंधाक मारचें जायना फुडें जालें म्हाका घडलें आनी म्हगे लागीं ताकत ना म्हूण आतां कृष्णाक तेगेलो मृत्यू सिक्रेट करूच आशिल्लो ते जल्मा आयले नंतर तेगेले 2 तुकडे करून उडयले पळय तेन्ना आवसून तेन्ना राक्षसीन ते 2 वट्ट केले कृष्ण कसं सांगता म्हळ्यार एक बड्डे काडून 2 हें करून दाखयता ते डायरेक्ट फ्लोच जायना न्ही ते म्हणून एक दाण करून केलें एक हें केलें गेलो काडलो अशें करून दाखयलें हागेन लायट पेटले कोणाले बिमार तेन्ना म्हाका सांगता ताका सकयल घालून घेवन पायस हें करता पायस करून करेक्ट 2 पार्ट जाले पळय ते पयलो अर्द पार्ट हांगा थंय तो पयला जालें तो सिडवितला ताजे नंतर भीमसेन कृष्णाला अभिप्राय प्रमाणे ताका सेपरेट करता बॉटम टू टॉप म्हणटा न्ही तशें तागेले 2 भाग जाले ते मगध राज परत मरून गेला सहज आसा प्रजा लोक परत दुखयता हांकां वयर आसतलो जाल्यार लोकांक ताणें बरे तरेन पळयल्लो आसा जरासंध हांकां मात्र वयर तो जाल्यार तो कसो न्ही कोणा जायना जाल्यार तांकां भितर घालता तसो करूं तो आयकता लोकांक कांय उपद्रव केलो ना ताणें सो आजी जरासंध प्रजागेलो अंत जाल्लें आसा आनी सकल प्राणीक परिपालन करतलो प्रमेय श्री कृष्ण परमात्मा जरासंधाल पूत सहदेव म्हूण आसा ताका अभिशेक करता राज्याभिशेक करता ताका बसयता बापेन नंतर आनी ताजे नंतर राज कोण कितले 16,000 कितले मेळ्ळे ते बांदूंक घाले 16,000 आं हय तांकां पुरो रिलीज करता पण ते राजाक पुरो रिलीज करता